गिताक 150 वर्सां पुराय जाता आनी त्या निमित्तात आमी सगळे जाण ह्या हांगासर वंदे मातरम हे गीत गावपा खातीर जमिल्ले. ह्या खासा कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात आमच्या राज्याचे CS डॉक्टर कंडावलू, त्याच बरोबर व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सेक्रेटरी फॉर आर्ट एंड कल्चर मिस्टर संतोष सुखदेवा, कलेक्टर नॉर्थ अंकित यादव, विवेक नाईक डायरेक्टर फॉर द आर्ट एंड कल्चर, म्हज्या समोर आशिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भुरग्यांनो आनी स्कुलाचे टिचर्स हांगासर आयल्या. पुराय देशभर मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आव्हान केलें आनी 150 वर्सां वंदे मातरम ह्या गिताक पुराय जाता म्हणून परत एकदां हे स्फूर्ती गीत, हे राष्ट्रगीत हे सगळ्यांच्या मदीं परत एकदां त्याच प्रेरणेंतल्यान सगळी कडेन जावचें. पुराय देशभर आज एकाच वेळार 10 वरांचेर हे गीत सगळी कडेन सुरू जालें आनी पुराय देशांतल्यान एकच गुंज वंदे मातरम हे गाण परत एकदां हे गीत म्हटलें गेलें. आमच्या राज्यांत पुराय पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत सगळ्या तालुका प्लेसीसचेर, सगळ्या हायस्कुलांनी, हाय सेकंडरीनी आनी प्रत्येक कॉमन गव्हर्मेंट प्लेसीस आसा त्या जाग्यार आज वंदे मातरम हे गीत हे पुराय 10 वरांचेर म्हटलें. आमकां ह्या गिताचो इम्पॉर्टन्स सांगता आसतना आमी म्हणटा की बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय हांच्यांनी 150 वर्सां पयलीं हे गीत बरयलें आनी हे गीत म्हटल्याच आमच्या देशाचो हार्टबीट आशिल्लो. आमच्या देशाक आमी म्हणटा की तेन्ना फ्रिडम स्ट्रगलात भाग घेवपा खातीर, आपले सॅक्रिफायस करपा खातीर, आपल्या ह्या देशा खातीर सर्वस्व त्याग करपा खातीर तेन्नाचे स्वतंत्र सैनीक तयार जाले आनी ह्या वंदे मातरम ह्या गितांतल्यान सगळ्यांक स्फूर्ती दिली आनी ह्या स्फूर्तींतल्यानच कितल्यांनीच आपल्या प्राणाची आहुती आमच्या देशा खातीर दिली. बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय बंगाली ऑथर हांच्यांनी हे बरयता आसतना बरेचशे म्हणजे सगळेच शब्द तशें पळोवंक वचत जाल्यार ते बंगालांतल्यान आसा आनी हे गीत आतांच सांगलें त्या प्रमाणे ते म्युजीक केल्लें जनार्दन भट्टाचार्य हांच्यांनी, पण पयले फावटी ते म्हटलें कोणी आसत जाल्यार रविंद्रनाथ टागोरजी हांच्यांनी ते पयले फावटी म्हटलें आनी पुराय देशभर म्हणजे ब्रिटिशाच्या विरोधात, ब्रिटीश सत्तेच्या विरोधात, म्हणजे 150 वर्सांची जी ब्रिटीश सत्ता ह्या देशाचेर आशिल्ली ताच्या विरोधात आवाज उठोवपा खातीर प्रत्येक फावटी एकूच आवाज गुंजतालो, तो खंयचो जर आसत जाल्यार तो वंदे मातरम, वंदे मातरम. प्रत्येकदम तुमी जर पळयशात जाल्यार आमी म्हणटा तशें बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय हांचो नॉवेल म्हणजे आनंद मठ हो तेंच्यांनी बरयल्लो आनी आनंद मठ ह्या नॉवेलांतल्यान हे गीत हे सगळ्यांच्या मुखार आयलें. हालींच फाटल्या 4 दिसां पयलीं आनंद मठ हे मराठी नाटक आमच्या गोंयांत पळोवपाची संद खूब जाणांक मेळ्ळी. म्हणजे म्हापसा, सांखळे, मडगांव ह्या ठिकाण एक्चुअली हे गीत ज्या नॉवेलांतल्यान जालें त्या नॉवेलाच्या आदाराचेर आनंद मठ हे नाटक गोंयांत फाटल्या दिसांनी सेलेब्रेट जालें. म्हणजे खूब जाणांक पळोवपाचो योग आयलो. म्हाकाय स्वता आनंद मठ हे नाटक आमच्या सांखळेंत पळोवपाचें आयलें, पळोवपाचो योग मेळ्ळो. आमी पळयता की ह्या गितांतली प्रत्येक वर्ड, प्रत्येक लायन तुमी जर पळयचे आसत जाल्यार ते भारत मातेचें वर्णन करपी आसतली. म्हणजे आमी जर म्हणत जाल्यार त्या प्रत्येक लायनीत आमकां इन्स्पिरेशन आयजूय मेळटा. म्हणून तर तुमी विद्या, तुमी धर्म, तुमी हृदय, तुमी मर्म, हाजें म्हणटा आसतना तूच विद्या आसा, तूच धर्म आसा, तूच हृदय आसा, तूच सगळें मर्म आसा. ह्या भारत मातेक स्मरून ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी ह्यो प्रिस्क्रायब ह्या गितांतल्यान केल्ल्यो आसा. आनी म्हणून तर आज सुद्दां आमकां तें गीत म्हणटा आसतना आमी जशें म्हणटा की आपल्या आंगाचेर कांटे उबे जाता, त्या धर्तीचेर आयजूय बी म्हणजे हें गीत सेलेब्रेट करता आसतना म्हणजे भारत माता ही दुर्गा माता आसा ह्या हातूंतल्यान तेंच्यांनी एक्सप्लेन केल्लें आसा. म्हणून आज आमी हे गीत म्हणटा आसतना सर्व धर्म समभाव सगळ्याक एकी कडेन हाडपाचें. आमच्या भारत देशाचें म्हणजे विविधतेन एकता जर अखंडता जर निर्माण करतले आसत जाल्यार ह्या गितांतल्यान ती निर्माण जाता. तुमी पळयशे आसत जाल्यार कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत हो भारत देश विविध भाशा, विविध प्रांत, विविध वेश आनी विविध धर्म हातूंतल्यान आनी विविध जाती हातूंतल्यानय विंगड जाल्लो आसा. बट तरी सुद्दां हाजी एकता आनी अखंडता भारत देश हो एक आसचो, अखंड आसचो ह्या गिताच्या प्रेरणेंतल्यान आसा. आनी तेन्नाच ह्या गितेच्या प्रेरणेंतल्यान आमी म्हणटा आमचे कितलेशेच स्वतंत्र सेनानी लाला लजपतराय पासून सुब्रमण्यम भारती पर्यंत आनी अरबिंदो पासून स्वतंत्रवीर सावरकर पर्यंत हांच्यांनी ह्या गितांतल्यान प्रेरणा घेतली आनी ह्या देशाक आपले समर्पण त्याग करपा खातीर सातत्यात आमी आमच्या मुखार रावले. आमी तर आजूय याद करता म्हणजे अंदमानच्या त्या जेलींतल्यान म्हणजे स्वतंत्रवीर सावरकर हांच्यांनी त्या भिंतीचेर वंदे मातरम हे गीत म्हणजे तांच्यांनी ते बरोवन दवरलें. आयजूय बी तीच प्रेरणा मेळटा, पळोवपा खातीर मेळटा. आमी हें सगळें सांगता आसतना वंदे मातरम हे स्वतंत्र जाल्या उपरांत हांवें कॉन्स्टिट्युशनल रायट दिता आसतना ह्या गिताक
आमी राष्ट्रगीत आनी जनगण मन हेका राष्ट्रगान हे संबोधित केले गेले व समान आमी त्याच पद्दतीचो म्हणजे राष्ट्रगान आमी जनगण म्हणटा तोच तितक्याच पद्दतीचे म्हणजे न्याय ह्या गिताकूय मेळचो म्हणून हेका राष्ट्रगीत हे म्हणून डिक्लेअर केले गेले. आमी 150 वर्सां पयलीं बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय हांच्यांनी जे गीत बरयलें तातूंतल्यान जर तेन्नाच्या बाकी सगळ्या युवाक जर प्रेरणा मेळ्ळी आसत जाल्यार आजूय बी हे गीत गाता आसतना आयच्याय तरणाट्या खातीर म्हणजे तेन्ना म्हणटाले की देशा खातीर मरपाची गरज आशिल्ली, आज देशा खातीर जगपाची गरज आसा. आनी आज देशा खातीर जगपाची गरज आसतना तेन्ना जे स्वातंत्र्या खातीर लढले आजचो युवक वो ह्या देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर न्ही तर आयच्या देशाच्या विकासा खातीर फुडें वचपाची गरज आसा. तेन्ना आमी म्हणटाले की स्वतंत्र हाच माझा जन्मसिद्ध हक्क आहे म्हणून कितल्याशाच जाणांनी स्वातंत्र्या खातीर प्राणाची त्याग केली. आज विकसित भारत 2047 हे स्वप्न साकार करपा खातीर आयच्या तरणाट्याक मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी उलो मारला. कितलीशीच आमकां आमी म्हणटा की इनोव्हेशन, सायन्स, टेक्नॉलॉजी, रिसर्च ह्या क्षेत्रात ह्या तरणाट्यांक काम करपा खातीर कितलीशीच फिल्ड ही आज ओपन आसात आनी म्हणून तर आयच्या तरणाट्यां खातीर माय भारत ह्या पोर्टलाचेर गेल्या उपरांत तुमकां दिसतलें की वेरियस ऑपॉर्च्युनिटीज विच इज अवेलेबल फॉर आयच्या तरणाट्यां खातीर त्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आयच्या तरणाट्यांनी सगळ्यांनी घेवच्यो. म्हणून आज वंदे मातरम म्हणटा आसतना आमी पळयताले की तेन्नाच्या तरणाट्यांक जर तेन्ना स्फूर्ती मेळ्ळी आसत तर आजूय बी तीच स्फूर्ती ही आयच्या युवा युवतींनी घेवची आनी ह्या देशा खातीर ह्या विकसीत भारता खातीर आपलें स्वप्न साकार करता आसतना विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करचें. आमी सदोदीत म्हणटा की तेंच्यांनी आज इन्स्पायर्ड जावन नेशन बिल्डर जावपाची गरज आसा व देश नेशन बिल्डर म्हणटा आसतना प्रत्येक तरणाट्यांनी आपलें स्वप्न साकार करता आसतना ह्या देशाचें स्वप्न साकार करपा खातीर सातत्यात प्राणपणान फुडें येवपाची गरज आसा. तेन्ना लोकांक शिक्षण मेळनाशिल्लें. आज आमी पळयता की हर तरेचें शिक्षण हे प्रत्येक गांवांतल्यान आनी प्रत्येक राज्यांतल्यान अवेलेबल आसा. फक्त आमचें जर गोंय राज्य जर हे आमी घेत जाल्यार प्राथमिका पासून PG पर्यंत हर तरेचें शिक्षण म्हणजे आज जर गोंयांत एकूय तरेची कॉलेज ना अशी ना. नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स पळयतना आमी IIT, NIT, GIM, BITS, इंजिनियरींग कॉलेजीस, मेडिकल कॉलेजीस, फार्मासी कॉलेजीस, आयुर्वेदीक कॉलेजीस, होमिओपॅथीक कॉलेजीस, वेगवेगळ्या तरेचे आमच्या सायडीक तेकोन आशिल्ली नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट्स म्हणजे नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचें एड्युकेशन गोंया सारकेल्या ह्या ल्हानशा राज्यांत अवेलेबल आसा. आमकां फक्त संदी ग्रॅब करपाची गरज आसा आनी ती संदी जर आमी आतां घेतली नासत जाल्यार ती केन्नाच घेवंक शकना. म्हणजे ही आमी केन्ना केन्ना म्हणटा की ही योग्य वेळ आसा. आझादी का अमृत महोत्सव मनयता आसतना आमी म्हणजे आझादीची 100 वर्सां मेळोवपाक आसतना जेन्ना आझादीक 100 वर्सां पुराय जातली तेन्ना विकसीत भारताचें स्वप्न म्हणजे इंडिया एट रेट 2047 फुडलीं 25 वर्सां ही क्रुशियल आसा. आनी फुडल्या 25 वर्सांक खरो भारत देश जर घडयतलो कोण आसत जाल्यार ते तुमी आसा. म्हाज्या समोर बसलेले सगळे तरणाटे आसात, म्हाज्या समोर बसलेले सगळे युवक आसात. म्हणून येता त्या 25 वर्सांनी ज्यो ऑपॉर्च्युनिटीज ह्या देशांत आसा ह्यो ग्रॅब करपा खातीर तुमी तयार रावपाक जाय. म्हणून तर हांव म्हणटा की फुडले 25 वर्सां ही दुसऱ्या तिसऱ्या कोणाची नसून ह्या भारत देशांतल्या ह्या तरणाट्यांची आसा, भारत देशांतल्या ह्या भुरग्यांची आसा. म्हणून आपलें स्वप्न साकार करपा खातीर सातत्यात प्रयत्नरत रावचे अशी हांव आशा व्यक्त करता आनी तुमी रावतले हें पळयता. आनी ताकाच लागून म्हणजे म्हाका दिसता आमी म्हणटा की विकसीत भारता बरोबर विकसीत गोंय जावपा खातीर आमी सातत्यात प्रयत्नरत रावचे इतकीच अपेक्षा व्यक्त करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. भारत माता की नेटान भारत माता की दोनूय हात वयर करून भारत माता की वंदे वंदे. जय हिंद, जय भारत.